नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू फाल्यां नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपम हांगा मानवाधिकार दिसा निमतान आयोजीत कार्यावळींत संबोधीत करतल्यो. मानवी हक्क आपलो दिसपट्ट्यो गरजो असो ह्या वर्साचो थीम आसा. त्या निमतान भौशीक सेवा आनी सगळ्यां खातीर प्रतिश्ठा ह्या विशयाचेर एक राष्ट्रीय परिशद आयोजीत करतले. वेंचणूक आयोगान आयज दिल्ले म्हायती प्रमाण SIRच्या दुसऱ्या पांवड्यार आतां मेरेन मतदारां मदीं 50 कोटी 99 लाखां परस अदीक गणना अर्ज वितरीत केल्यात. ह्या पांवड्यार सुमार 51 कोटी मतदारां पैकी 99.97% मतदार आसात. आतां मेरेन 50 कोटी अर्जांचें डिजिटलायझेशन केलां. नौदळाचे मुखेली ॲडमिरल के. त्रिपाठी हांणी ब्राझीलाक 4 दिसांच्या भेटेर गेल्यात. हे भेटी वेळार नौदल मुखेल ब्राझीलाचो संरक्षण मंत्री जोसेफ मुसियो हाचे कडेन चर्चा करतले. तशेंच ॲडमिरल त्रिपाठी ब्राझील सशस्त्र दळाच्या संयुक्त कर्मचाऱ्यांचो मुखेल ॲडमिरल रेनाटो रॉड्रिग्स द अगुएया फ्रायर आनी ब्राझील नौदळाचो सेनापती ॲडमिरल कार्लोस सापाओआ ओल्स हांची भेट घेतले. ह्या संवादान लागून चालू आशिल्ल्या द्विपक्षीय दर्यावेल्या सहकार्याचो नियाळ घेवपाची संद मेळटली. कार्यकारी पांवड्यावेले संबंद वाडोवपाची संद मेळटली आनी भारतीय नौदळ आनी ब्राझील नौदळा मदल्या सहकार्या खातीर नवे मार्ग सोदून काडपाची संद मेळटली अशें संरक्षण मंत्रालयान एका निवेदनांत सांगलां. दोनूय देशां मदली घटमूट आनी वाडत आशिल्ली दर्यावेली भागीदारी घटमूट करपाचो हे भेटीचो हेत आसा. सुरक्षीत, विश्वासान घेवपासारको आनी समावेशक AI खातीर देशाचो दृश्टिकोन मुखार व्हरपा खातीर IIT मद्रास आनी इंडिया AI मिशन आयतारा चेन्नयत जागतीक परिशद घडोवन हाडटले अशें इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्रालयान सांगलां. भारत AI इम्पॅक्ट समिटी 2026 पयली आपोवपी परिशद AI सुरक्षीतताय आनी शासन तत्वाचेर वेव्हारांत रुपांतर करपाचेर भर दितले. जागतीक पांवड्यार परस्पर संचालनक्षम पूण थळाव्या ग्राउंड आनी मापन करपा येवपी AI चौकडी क्षमता तयार करप आनी आदार दिवपाची ह्या परिशदेचो हेत आसा. कीनोट तज्ञ पॅनल आनी कार्य सत्रा वरवीं ही परिशद ग्लोबल साउथ खातीर AI सेफ्टी कॉमन्स स्थापन करपाच्या मार्गाची तपासणी करतली. जातूंत डेटा सेट, बेंचमार्क आनी प्रशासन संसाधन तयार करतले, जी सुरक्षीत आनी चड विश्वासार्ह AI विकास सक्षम करतली. राज्यान आनी केंद्र शासीत प्रदेशांतल्या स्वयंचलीत बसकेचो सारांश करपा खातीर वट्ट 92,376 ग्रामपंचायतींनी सभासार साधनांचो वापर केला अशी माहिती पंचायती राज मंत्रालयान आयज दिली. आयज लोकसभेन पंचायती राजाचे मंत्री राजीव रंजन हांणी दिल्ले म्हायती प्रमाण सभाघराच्या कार्यक्षमताय विशीं चड जागृताय निर्माण करपा खातीर मंत्रालय सतत यत्न करता अशें सांगलें. एक प्रमाणीत संचालन प्रक्रिया राज्याक आनी केंद्रीय प्रदेशांक पावोवपी आनी तांणी ती फुडें पंचायती मेरेन पावयली अशें तांणी सांगलें. सभासार सगळ्या राज्यांक आनी केंद्र प्रदेशांक उपलब्ध करून दिला आनी ग्रामपंचायती नियमीत ग्रामसभा आनी पंचायत बसके खातीर क्रमीकपणान आपणायता अशी माहिती मंत्रिमंडळान दिली. सभासार हे AI सक्षम आवाज मजकूर बसकेचो सारांश साधन आसा जे ह्या वर्सा 14 ऑगस्टान सुरू जाल्ले. खेळ. BCCIन IPL 2026च्या लिलावा खातीर खेळगड्यांची निमणी यादी जारी केल्या. ह्या म्हयन्याच्या 16 तारखेर अबुधाबी हांगा जावपी बोली कार्यावळीन 240 भारतीय आनी 110 विदेशी खेळगड्यांची निवड जातली. ह्या निवडी खातीर एकूण 1390 खेळगड्यांची नोंद केल्ली. तातूंतले 350 खेळगड्यांची निवड केल्या. हातूंत 224 भारतीय आनी 14 विदेशी खेळगड्यांचो आस्पाव आसा. हवामान. भारतीय हवामान विभागान आयज छत्तीसगड, मध्य प्रदेश, ओडिशा, पंजाब, तेलंगणा आनी विदर्भान शिंयाचे लाट येवपाचो अंदाज उक्तायला. अंदमान आनी निकोबार जुंव्याच्या कांय वाठारांत दिसाचें वादळ आनी जोगलां तशेंच गडगड जावपाचो अदमास आसा. तशेंच आसाम, मेघालय, पूर्व उत्तर प्रदेश, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम, त्रिपुरा आनी ओडिसाच्या कांय वाठारांत दाट धुक्याचो अदमास उक्तायला.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.